Praise Lord. Praise Lord. Hallelujah. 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 देव बरी सांज दिवं तुमकां समेस्तांक. आयच्या दिसाचें हे मागणें आमी आरंभ करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. जेजून शिकलेलें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमतीजे सांगता, स्त्रियम ते तूं सदैव आनी सदैव फळ जगशें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची मायमा, पपयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सुरता. आमेन. आमचो बाप एकलोच सर्गीचो देव बाप, ताणें आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ओपून दिलो, आमचें नासवच्याक न्हय बगार सासणीक जिवीत मेळचे खातीर. तर आज ह्या सांजेच्या वेळार आमकां समेस्तांक त्या देवाक अर्गां दिवचें भाग समयान आमकां फावो केलां. सतान आनी आत्मान ताका आमी आराधन करया, आमची कुटुंबां ताका भेटोवन दिवया. आमचे ते आसलेले कितेंय निरासपण, सलवणी, कश्ट, पिडा शिडा सगळें जेजूच्या पांयां तळा भेटोवन दिवन ते देवाक आमी आराधन करया, ताची आमी स्तुती करया, ताका आमी महिमा दिवया. वरत्या मोगान, वरत्या आनंदान, वरत्या संतोशान आनी उल्हासान देवाची महिमा आमी गावया, ताची आमी स्तुती करया. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोज्या बापा, महिमा तुका ससना ससना, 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 महिमा तुका ससना ससना. जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी आमच्या खातीर आपलो जीव अर्पून आमच्या खातीर कुर्सार मरून आमकां सोडवण केल्लो निज देव एकल्या जनीत पूत तसो आनी आमच्या संगत सदांच रावंक आशेवचो इमानुएल तो देव आमचे संगता, आमच्या कुटुंबांत जियेवचो, आमच्या संबंदांत जियेवचो आनी विशेष तरान ताची मायमा ह्या संवसारांत परगट करूंक आमकां सर्वांक आमकां उपयोग करचो जेजू. कितलो वर्त जावन आसा, कितलें वर्तें नांव तें ताचें, आमी त्या नांवाक स्तुती करया, ताका मेरगां दिवया, ताची आमी महिमा वाखणया. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मोज्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मोज्या जेजू, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. पवित्र आत्मा पाराक्लीत बापाचो एकलोच जनीत ह्या संवसाराक येवतना ताका आदार दिल्लो, तासाक दिल्लो, लाजराक त्या कुसल्या लाजराक फणतान भायर हाडिल्लो पवित्र आत्मा, जखारियाच्या विधवेक जीव दिल्लो पवित्र आत्मा, विधवीच्या पुताक जिवंत उठयल्लो पवित्र आत्मा आमचे ते येवचे खातीर ताका आमी आराधन करया आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत आनी आमच्या मुखल्या फुडारांत तसो आदार ससाय आमी मागया, ताची काकुळत मागया आनी ह्या वेळार त्या पवित्रत्म्याक आमी आराधन करया. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पाराक्लीता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पाराक्लीता, महिमा तुका ससना ससनात, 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 महिमा तुका ससना ससनात. Hallelujah, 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 hallelujah. उदय करे करे hallelujah. शेदर द्याला मरल मरल फल उरे के शब्द रे जग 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 जग. The mighty anointing, Lord. उदय करे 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 Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise Guru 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 के शब्द रे बर बर रेखल उरे के शब्द रे बर कर बर रोकल उरे के के शब्द रे बर कर बर रोकल के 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 शब्द रे बर कर बर रोकल के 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 के. Mighty God, the mighty anointing, the mighty anointing, the mighty anointing fall upon them, Lord Jesus. Let your power come upon them, Lord Jesus. The graces, Lord. Bless them each and every one, Lord Jesus. We bless your holy name, Lord. We worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. तुका अर्घ्य दिता बाबा, तुका महिमा दिता, होगळप दिता, वंदन तुका, वैभव तुका, आराधन तुका. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. तुज्या घरा पसत म्हाका आसा ते उर्बेन म्हाका ग्रास दिला. तुज्या निंदा करतल्यांची केल्ली निंदा म्हजेर पडल्या. आमचे आमकां केल्ली ती निंदा, आमकां केल्ले ते अपमान, आमचेर आयिल्ले ते कश्ट आनी आमकां आयलेली ती पिडा शिडा सगळी जेजू आपल्या कुर्सार आमकां ववन कान घेवन आमकां सुडका दिल्या. देखून देवाचें मंदीर, देवाच्या मंदिरांत आमी आमचें आमच्या आमच्या घरांनी आसा जाल्यार घर आमी बांदयेत, पूण घराणें देवान बांदले शिवाय जायना. देखून आमच्या सगळ्यांच्या घराणें देवान बांदलां. आज आमी सांगत आयल्या जाल्यार देवाची महिमा जावन आसा. देवान म्हाका आनी तुका एक आपोवणें दिलां. ह्या मागण्यांत एकवटीत जावन कितें तरी देवाचें एक योजन आसा, देवाचें एक बरेंपण आमच्या खंडीत जावन मतीन गेलां आनी देखून आमी सांगाता मेळ्ळ्या. जावंक पुरो आमी आमच्या आमच्या घरांनी आसा. जर आमी देवा तें आसा, भावार्थान आसा, विश्वासान आसा, तर आमच्या जिवितांत आयच्या मागण्यांत आमच्या जिवितांत अजापणे अद्भुतां घडटलीं. कित्याक देव आमकां खाली हातांनी वचूंक बिलकूल दिवचो ना. भरपूर मापान दामून सोमतावर एक दामून ओमतो तमसर देव आमकां दिता म्हणून आमकां बसवणी ते दिल्ली आसा. देखून आमी देवाची स्तुती करया, देवा गर्गां दिवया, देवाची महिमा वाखाणया. कित्याक किर्तनाचो ग्रंथ आमकां अशें सांगता 103 आनी अध्यायांत 103 कीर्तन 103 verses 1 to 5 1 ते 5 वाक्य आमी वाचल्यार आमकां देवाची दराळ आशिर्वादां आमी करच्या स्तुतेंत देव आमकां दिता. देखून आमकां देवान दिल्लो आत्मो आसा, तो आमचे भितर आसा, तो आमचे भितर वस्ती करता. देखून त्या आत्म्याक सरेस्पर देव सांगता, जागरण करता आनी म्हणटा आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर. आमी आमच्या आत्म्याक सांगया, आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर, म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं दी. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, म्हज्या आनी तुजे सगळीं पातकां ह्या स्तुतीच्या वेळार देव आमकां बक्षिता. सोर आमच्यो पिडा पयस करता. जावंक पुरो खंयच्याय तरेची पिडा आमचे थंय आसा जाल्यार त्यो सगळ्यो ह्या स्तुतेच्या गायना द्वारे आमी देवाक स्तुती करतना त्यो सगळ्यो पिडा सुद्दां पयस करता. आमचो जीव फोंडांतलो तो निवारता, आमच्या माथ्यार मगस आनी काकुळतीचो मुकूट घालता, आमची जीण भर तो आपल्या देण्यान तो आमकां दोशी करता आनी आमच्या तरणाटपण गरुडाच्या तरणाटपण नवसरतलें म्हूण सांगता. देखून ही सगळीं आशिर्वादां जोडच्या खातीर जावंक पुरो आमकां खंत आसा, बेजाराय आसा, जावंक पुरो आज निराशपण आसा, जावंक पुरो आमकां घरांत बसून भायर वचोंक जायना म्हणलें खंत आसा, पूण आज आमकां दिल्लो अवकाश आमी बऱ्या गळसिल्यार खंडीत मुखल्या दिसांनी आमकां भरपूर मापान आशिर्वादान देव दितलो. कित्याक आमी केल्लो देवा खातीर करसिल्लो वेळ खंडीत तो वायटाक पडचें ना, बगर आमकां दराळ मापान आशिर्वादान दिवंक हो वेळ पावतलो. देखून आमी देवाची स्तुती करया, देवाक अर्गां दिया. कित्याक देवाची महिमा आमी परगट केल्ल्या वेळार, देवाची स्तुती आमी केल्ल्या वेळार, आमचे हात आमी उबारल्या वेळार सर्गीचे दार उक्तें जाता म्हणटा किर्तनाचो ग्रंथ 22वो अध्याय 2 3 वाक्यान सांगता, हांव सरेस्पर देव म्हूण सांगता, सर्गींत हांव देवून येता, तुमच्या स्तुतेच्या सिंहासनार हांव बसून आसा म्हणून सांगता. तसली स्तुती आमी दिवया, तसली अर्गां आमी देवाक भेटोवया. आमचे सगळे एकगडी बोर दोळे आमचे दांपया, हर अडखळ्यो जेजूच्या नांवान पयस जावच्या खातीर मागया. आमकां स्तुतेक येवच्यो अडखळ्यो, आमकां येवची भ्याम भिरांत, आमकां येवचें निराशपण, आमकां येवची खावजेनी, आमकां येवचे सगळे वायटाच्यो शक्त्यो ह्या वेळार जेजूच्या पवित्र नांवान त्यो तुटून पडून ह्या वेळार, त्यो ब्रेक जावन ह्या वेळार जेजूच्या पवित्र नांवान. आनी ह्या वेळार स्तुतेक येवच्यो अडखळ्यो जेजू तुज्या पवित्र नांवान आमी ह्या वेळार आमी भयन करता आनी ते समयान जेजू त्यो तांचे ताण पयस वचून दी, तांच्या कुटुंबांत तांच्या घरांत पयस वचून दी आनी हर एक रितीचे आराधन आनी स्तुती करूंक आमकां कसले अडखळ येना जावन दी. समयान जेजू तुज्या पवित्र नांवान आमी मागता आसतना हर एक वायटाचे शक्त तुटून पडून दी आनी तुजी महिमा आमी उंच उबारता, तुजी उतर आमी समयान जेजू आमी पातयेता आनी तुझे नाव आमी उंच उबारता आनी तुजी स्तुती करता, तुका अर्गां दिता. समयान जेजू hallelujah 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 hallelujah. कले पेटवून सगळ्या आमी अर्गां दिवया. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Hallelujah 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 hallelujah. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ आनी ताच्या मरणा मारिफात आमकां पातकांतलें सोडयलां, आमकां ह्या संवसाराच्या मेळेपणांतल्यान सोडयलां, आमकां एक दैवीक सकत ताणें दिल्या आनी सर्व वायटाचेर झुजोंक आमकां धैर्य दिलां आनी दुस्मानाच्या हातांतली ताणें आमकां निवारल्यान. आमी देवाची स्तुती करीचे, कित्याक आमकां केल्ले इतले उपकार देवान खंडीत जावन हेरांत आसचे ना तितले उपकार देवान आमकां केल्यात. आमकां एका मनशा बरी केला, ह्या जिवितांत संतोश आमकां दिला, समाधान आमकां दिलां, जायते कश्ट अणवरांनी सांपडलेल्या वेळार आमकां भायर काडला, पिडे शिडयतान आमकां निवारला आनी अवघड अणवरांत भली जावतल्यांक आमकां मस्तपटी राखलां देवान. हे मतीन दरीचे खंडीत जावन देवाची स्तुती आमी करया, देवा कार्गान दिवया. एक घडी बोर तुमचे दोळे दांपा, दोनी हात तुमचे सर्गाक उबारया आनी निरंतरी जोगनाक जिबेचे देणे आसा दयाकरून उपयोग करा तुमचे जिबेचे देणे. एका तुमकां जिबेचे देणे ना जाल्यार हालेलुया म्हणून व्हडा तल्यान गाया, ते जाल्यार तुमकां जिबेचे देणे खंडीत जावन सरेस्पोर देव तुमकां दितलो आनी तुमी आशिर्वादीत जातले. देखून जिबेचे देण्या खातीर विशेष तरेन आमी मागया, जिबेचे देणे आसल्यानी उपयोग करया आमी. हालेलुया. हुरे रे करे करिया The mighty anointing, Lord Jesus, Chandra, we worship you, worship you, worship you, Jesus. Aradant ka papa, aradant ka Jesus, aradant ka पवित्र आत्मा, महिमा का पापा, महिमा का पापा, महिमा का पवित्र आत्मा. हुरे दग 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 चंद्र दग चंद्र बर हर बर कर दग दग चंद्र दग चंद्र बर कर बला रुखल वर दग चंद्र दी. हालेलुया. ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ, ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ. ಈ ಜೀವವಿರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಹಲ್ಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆ hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Break every chain in the name of Jesus. The name of Jesus. The mighty anointing, the mighty anointing, the mighty anointing. Sugar Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise the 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 Lord. एकेटी भोर आमचे दोळे धांपया, दुनियांत आमच्या काळजाचेर दवरया. आमकांच आमी जेजूच्या हाती एक घडी भर समर्पण करून दिवया. आमचें कुटुंब, आमचें घराणें, आमचीं भुरगीं बाळां आनी मुखलें जिवीत सगळें जेजूच्या हाती समर्पण करून दिवया. जियेतलो तो हांव न्हय, बगर देव आमचे थंय जियेता. ताची सकत आमी मागया. एक घडी भोर खंयची आमची पातकां उड आसत जाल्यार एक घेरभर आमी पातकांच्या बक्षांनी मागया. नितळ मनान, नितळ काळजान त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. सगळे आमची आमकां आयली सलवणी जावंक पुरो, निराशपण जावंक पुरो, तें रीण जावंक पुरो, ह्या खंयच्याय रितीचें खरंदाय जावंक पुरो आनी हेरांतलें दुखयलें ती गडिथां जावंक पुरो. जेजूच्या पांयां तळा भेटोवन दिवया. आनी सगळीं आमकां ह्या वेळार देव आशिर्वादीत करच्या खातीर, पवित्र आत्म्यान आमकां भरच्या खातीर विशेश तरान आमी ह्या वेळार पवित्र आत्म्याची मजत मागया. देवाचें उतार थोडो वेळ आमी नियाळ करूंक वेता, थोडो वेळ देवाचें उतार आमी नियाळतना त्या पवित्र आत्म्याची सकत आमची काळजां मनां उक्ती करून दी. त्या पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत ह्या देवाच्या उतराची सकत अनुभव करची सकत आमकां दिवं दी. आनी ह्या उतरा प्रकार आमच्या जिवितांत सर्व बरेपण आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत येवं दी म्हणून आमी विशेश तरान पवित्र आत्म्याची मजत ह्या वेळार आमी मागया. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठाता तेरे लिए. घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठाता तेरे लिए. सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु तेरे लिए, तेरे लिए, यीशु तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा। Hallelujah. Let your fire flow, Lord. Hallelujah. I worship you, Lord. Hallelujah. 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 Let your fire flow, Lord. Hallelujah. Worship you, Lord. Hallelujah. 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 We thank you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. थोडो वेळ आमी देवाचें उतर आयकुया. आमी जावन आसा देवाचीं भुरगीं आनी ह्या संवसारांत आमकां देवानच हाडिल्लें. जुवांचें पयलें पत्र आमकां सांगता, तिसरो अध्याय 1 आनी 2 वाक्यां, 1 John chapter 3 verse 1 and 2. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला, आमकां देवाचीं भुरगीं म्हणून आपोवंक ताणें फावो केला. निजाकी आमी देवाचीं भुरगीं. संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. मगचे न्हू, आतां आमी देवाचीं भुरगीं, फुडें आमी कितें जातलें हांव तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावना. पूण तें उगडापें जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकीं जातले हांव म्हणून जाणा. तर देवान आमकां ह्या संवसाराक धाडला ताचें रूप दिवन आनी आमचें हें पयन संवसारी अखेर जाल्या उपरांत ताचें तें एक जावं आनी ताचे सांगता जिवंक ह्या संवसारांत ताचीं भुरगीं जावन ताणें आमकां धाडलां. तर कितलो व्हरतो देवाचो मोग पळया. देखून आमी देवाचीं भुरगीं, निजा की आमी देवाचीं भुरगीं. आमकां कोणेंय देवाचीं भुरगीं सांगायचें म्हणना, निजा की आमी देवाचीं भुरगीं. कित्याक देवान ह्या संवसारांत आमकां धाडलां तसो मोग करूंक आनी ताचे सांगता जिवंक आनी ताच्या उतरां पारपाक आमी चलोवंक. तर आज आमकां हें देवाचें उतर फावो जालां. मुखार आमी वाचल्यार मातेवाचो वांजेल 5वो अध्याय 40 आनी 4 आनी 40 आनी 5 वाक्या, Matthew chapter 5 verse 44 and 45. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. देवाचें भुरगीं अशेंच जायनात. देवाचें भुरगीं आमी जायचें जाल्यार, देवाचें सांगता आमी जिये जाल्यार तो कंडिशन आमकां देवान घाल्लीं आसात. ती कंडिशनां कसलीं? पयलें कंडिशन जावन आसा, पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. मस्त कस्ताचें हें आमकां दुस्मानाचो मोग करचो कशें? मनशाक एक असाध्य जाल्लें म्हूण सांगता, पूण देवाक सोर सांगती आमचें तें करूंक साध्य आसात. देखून दुस्मानाचो मोग करचें म्हळ्यार खंडीत जावन आमकां विरोध केल्ल्यांक, आमचे विशीं कोडी काडलेल्यांक, आमचे विशीं नाका जाल्लें सांगलेल्यांक आनी आमकां विरोध करून आमच्या जिवितांत अडखळ हाडलेल्यांक आमी वृद्धी जावन असो, प्रॉस्परिटी आमी जोडून असो, ते समृद्धेचें जिवीत आमी येता आसतना मसरा नेमतीगी आनी कंच्या नेमतीगी आमकां सकला घालूंक हर एक मनीस प्रयत्न करता. जावंक पुरो ती आमचींत या आनी कोणी बायली कोणी ती जावं दी, पूण देव आमचे संगत आसा, तांचो आमी मोग करूंक आसा. देखून पयलें कंडिशन देवाचें हें जावन आसा, ताची भुरगीं आमी जायचे जाल्यार आमी आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक, जो कोण आमी दुस्मान म्हूण चिंता तांचो आमी मोग करूंक आसा आनी आमकां दग दितल्या पासत मागोवंक देव आपोवणें दिता. दुसरें जावन आसा आमकां दग दितल्या पासत आमी मागोवंक, दग दितल्या मागचें खंडीच वायट मागोवंक आमी तयार आसा, पूण बरें मागोवंक बारीक कश्ट. तें उतरान ती येनात आमच्या जिबेर, दुस्माना खातीर बरें मागचें कशें, पूण बरें मागल्यार आमच्या जिवितांत आनीकी बरेंपण जाता. कित्याक देव तांकांय बक्षितलो, ताच्या पयलीं आमकांय बक्षितलो. देखून ताका दग दितल्या पासत मागा. तुका कोण दग दिता, तुका कोण कश्ट दिता, तुका कोण वायटाच्या सक्तेंत पडोवंक प्रयत्न करता, ह्या तुजे विरोध कोण सगळी सकत वापरता, कसलें तें जावं दी, पूण तांकां आमी बक्षिचें आनी तांचे खातीर मागाचें म्हणून देवाचें आपोवणें जावन आसा. देखून अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. हे संगती आमी पाळल्यार मात्र आमी सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्या, नाजाल्यार संवसारी बापायची मात्र भुरगीं जावन आसतल्या. देखून आमकां आपोवणें दिलें सर्गींच्या राजाच्या बापाची भुरगीं जावचे खातीर, आनी तीं भुरगीं आमी जायचे जाल्यार आमी दुस्मानाचो मोग करीचे, दग दितल्यांक पसून मागायचें. एक दोन कंडिशनां. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सुर्यो जशें बऱ्यांचेर आनी कोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंताचेर आनी पातकांचेर पावस वता. आनी असले संगती आमी पळयता आजकाल. पावस येतना एकल्याक येता, वत आसतना एकल्याक येता, गडगड जगलो न्हय मारता, पुरो जाता, पूण देव पक्षपात करिना. खोट्यांचेरय तो पावस वता, बऱ्यांचेरय तो पावस वता. देखून आमच्या जिवितांत बरें केल्यार खंडीत आनीक बरें जाता, पूण खोट्यांक देव खंडीत सांडून घालिना. देखून तो कसो आमच्या जिवितांत आमच्या उदरगती खातीर वावर करता की आमी हेरांच्या उदरगती खातीर इल्लें तरी वावर करून मुखार गेल्यार खंडीत जावन देवाची भुरगीं आमी जातल्या. मुखार आमी पळया मातेवसो वांजेल 6वो अध्याय 14 आनी 15 वाक्या, Matthew chapter 6 verse 14 and 15. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. थर्ड कंडिशन जावन आसा, जर आमकां कोणें वायट केलां तांकां आमी बक्षिल्यार आमचीं पातकां मस्त आसात, आमी कांय भाग्यवंत न्ही. ह्या संवसारांत येता नंतर पातकी जल्म काण घेवन आयल्या, भुरगेपणार इल्लें बरें आसलें, पूण मागीर आमी पातकां करूंक शिकल्या, खंडीत जावन बरीं बरीं ह्या संवसारांत जिणी जियोवच्या खातीर जायतीं पातकां आमचे तावन घडल्यांत, पूण हेरांक पासती आमी तांकां बक्षिल्यार मात्र आमचीं पातकां बक्षतात. देखून जर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्या गुन्यांव बक्षितलो, हेरांक तुमी बक्षिल्यार तुमचो गुन्यांवूय सर्गीचो बाप तुमकां बक्षितलो म्हूण सांगता जेजू. पूण हेरांक तुमी बक्षिना जाल्यार तुमचो बापूय सर्गीचे बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षुचो ना. जर आमी हेरांक बक्षिना तर देवी आमकां बक्षिना. आमच्या बाप्पा मागण्यांत आमी कितले पटी मागता, दिसाक एक एक 10 पटी 15 पटी म्हूण कांय म्हणटा कोण आमी आमच्या बाप्पा म्हूण मागलें. आमच्या बाप्पा मागण्यांत आसा न्ही, जशें आमी हेरांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस म्हणून. जर आमी हेरांक बक्षिना जाल्यार आमी कशें आमची पातकां बक्षांनी जोडचें. देखून कुमसार सक्रामेंत आसा, पूण कुमसार सक्रामेंत कंप्लीट केदाळ जाता आमी हेरांक बक्षिल्ल्या वेळार. देखून ते दोनूय सांगाता वेतात, कुमसार सक्रामेंत आनी आमी हेरांक बक्षुचें, हे दोनूय संगती सांगाता वेतात. हे दोनूय संगती आमी सांगाता करूंक जाय, ते जाल्यार मात्र खंडीत आमची पातकां बक्षितलो देव. हे थर्ड कंडिशन. आनी चवथें आमकां सांगता जाकोबाचें पत्र 1 अध्याय 22व्या वाक्या, जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. जें कितें आमी आयकता देवाचें उतर तें आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. जें कितें उतर आयकता त्या उतरा प्रमाणे आमी जिये जाय, तें आमच्या जिवितांत आमी पाळी जाय. ना तर तुमकां तुमी फटयतात, आमकां आमी फटोवचें. देवाचें उतर आमी कितल्या वर्सां तावन आयकता जावंक पुरो. एक मिसाच्या बलिदानाक आमी येताना जाल्यार आयताराच्या मिसाक 3 वाजपां आसात, 3 वाजपां आमी आयकोनी आमकां घरा येताना कांय एक वर्डी तांचो उडासाक उरचे तसली गजाल ना आमचे थंय. मस्त पडे अशें घडता. पूण जाल्यारय देवाचें उतर आमच्या काळजान जगोवन दवरची कृपा, जशें मरिये मायन मागलें तें सगळें देवाचें उतरच्या काळजान जगोवन दवरची कृपा तिणें मागली. आनी तशेंच एक लिडिया म्हणली स्त्री, धर्मदूत्या कृत्या पुस्तकां आमी वाचल्यार थंय आमकां कळटा, ती स्त्री देवाचें उतर आयकताली. सां पावल परगट करतना तिचें काळीज जेजून उक्तें केलें आनी तें काळीज ताच्या काळजांत देवाचें उतर रावलें आनी जेजूचो तिणें पाटलाव केलो. आनी निमाण अकरेच्या घडये मुसरी ती एक जेजूची शिस्त जावन पावल सांगता वावर करताली. असलें जिवीत आमी जिवंक बारीक कश्टाचें म्हणून बगता जाल्यार आमकां देवान बक्षिल्या शिवाय आमकां कशें बक्षाणें मेळचें? जर देवान आमकां बक्षिचें जाल्यार आमी हेरांक बक्षिचें न्हय गे. देखून हें उतर आमच्या जिवितांत कान घेवन फुडें सरल्यार मात्र अशें आमकां जाता. सिरकाचो ग्रंथ आमकां सांगता 40 आनी 9 अध्याय 15वें वाक्या, पोरण्या सल्ल्यांचो जुजय तो कितलो कश्टलो, कितें पुराय जालें ताच्या जिवितांत, कळ्ळें पुराय कश्ट आयले, तुमी वाचून जाणा जावंक पुरो. पूण थंय सिराकाचो ग्रंथ सांगता 40 आनी 9 अध्याय 15वें वाक्या, जुजे सारको दुसरो कोणूच जल्मूंक ना. पोरण्या सल्ल्यांत जुजे सारको कोणूच जल्मूंक ना. तो आपल्या भावाचो फुडारी जालो. आपल्या भावांनी ताका जिशी मारूंक पळयलें आनी खंयच्या पट्ट बांयत घालें, जाल्यारय देवान ताका राखलें, सांबाळ्ळें, पाराव्या सरशी न्हेलें आनी थंय ताका कितलो कैदी केलो. ताचे देवाचें उतर थंय वाचल्यार कळटा ताका कसो पुरा कश्ट दिला, जाल्यारय ताच्या कश्टांत हांव ताणें जैत जोडलें आनी जेजू देव ताच्या सांगता आसलो म्हूण सांगता. आनी हांगा सिरकाच्या ग्रंथांत सांगता जुजे सारको दुसरो कोणूच जल्मूंक ना आनी आपल्या भावाचो फुडारी, आपल्या लोकांचो आदार, ताच्या हाडांची लेगून जतनाय केली. जो कोण देवाचें उतर पातयेता, जो कोण देवाच्या उतराचेर पातयेनी दवरता आनी जो कोण देवाचें उतर सदांच वाचता आनी त्या प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करता, ताच्या हाडांची सयत जतन घेतले. हाडांची सयत जाकब ताच्या हाडांची जतन घेतली, अब्रामाची आनी तशेंच इजाकाची, आतां जुजेची ताच्याय हाडांची जतन घेतली. कोण देवा सांगता आसात, कोण देवाचे पटलावदारे आसले, तांकां सगळ्यांक देवान जतनायेन सांबाळ्ळें. देखून ह्या संवसारांत आमकां जतनायेन सांबाळचें जाल्यार आमी देवाच्या उतराचेर खरी पातयेनी दवरचें. आमी एक क्रिस्ती जिवन म्हणटा, आमी आमकां देवाचीं भुरगीं आमी म्हूण सांगता, तर देवाचीं भुरगीं जाल्यार हीं कंडिशनां आमकां देवान घाल्लीं आसात. दुस्मानाचो मोग कर, तुका दग दितल्या पासून माग, तुका पाड केल्ल्यांक वायट केल्ल्यांक बक्षी आनी देवाचो आदार माग आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक प्रयत्न कर. हे संगती आमच्या मतीन धरया आनी जाता तितलें जिवंक आमी प्रयत्न करया. खंडीत सरस्पोर देव आमच्या सांगात आसतलो, आमकांय फुडें व्हरतलो, आमकांय ताच्या नदरे मुखार खंडीत ताच्या पवित्रपणान आमकां सांबाळटलो आनी जसो तो पवित्र आमकांय तो पवित्र करतलो. देखून आज आमी ह्या विशयन विशेश तरेन मागया. थोडे संगती तुमच्या गमनाक हांवें हाडची. आज आमी पयले फावटी हें प्रेयर मिटींग हांगा चलयता. तुमी जायतीं जाणां आमच्या सांगाता आज जॉयन जाल्लीं आसात. देखून तुमकां कितें कमेंट्स घालूंक आसल्यार युट्यूबार ते कमेंट्स घालयेत, तुमचें कितें इंटेन्शन आसल्यार ताचे मुखार आमकां धाडयेत. हेरां थंय हेरां दिसांनी जायचे जाल्यार म्हज्या पर्सनल नंबराक तुमी इंटेन्शनां धाडयेत आनी खंयच्याय रितीची तुमकां गरज आसा जाल्यार म्हजें पर्सनल नंबर तुमी यूज करयेत. कित्याक हातूंत तुमकां खंयचेय इंटेन्शनां काली आमी आतां तुमी पळयतात ह्या वेळार तुमी इंटेन्शनां घालयेत, पूण मागीर तुमकां हातूंत घालूंक जायना. देखून खंयचीय इंटेन्शनां आसल्यार आमच्या नंबराक तुमी, आमच्या पर्सनल म्हज्या नंबराक तुमी इंटेन्शनां घालयेत आनी कितेंय तुमचें रिक्वायरमेंट आसा जाल्यार, कितेंय तुमकां गरजेचें आसा जाल्यार दया करून आमकां हाचे मुखार कॉन्टेक्ट करयेत. अशें तुमकां बरें लागल्यारय घाला, बरें जावना जाल्यारय तुमी न्हीद जावन एक कमेंट्स घाला. तुमी रिएक्टली कमेंट्स आमकां बारीक गरजेचे, कित्याक म्हळ्यार हाचे तुमचे कमेंट्स कशे आसात तशें आमकां आनीक इल्लेशें वाडोवंक जाता, बरें जावंक जाता, आनीक इम्प्रुवमेंट करूंक आमकां जाता. देखून हें तुमच्या गमनाक. देखून विशेश तरेन आतां आमी पवित्र आत्म्याची मजत मागया, एनॉयंटिंगा खातीर विशेश तरेन मागया आनी प्रत्येक जाण पिड्या शिडा गुण जावच्या खातीर आनी सर्व वायटाच्यो सक्त्यो कितें आसल्यार त्या डेलिवरन्सा खातीर आनी सर्व तरेच्या हिलिंगा खातीर आमी मागया. जर तुमकां खंयच्याय रितीचें हिलींग जाता जाल्यार दया करून तुमी कमेंट्स घाला आनी तें क्लेम करा की ते संदेश आमकां मेळटा ना, ते आमकां आमी तुमकां दिता. ते संदेश तुमचे तुमकां ते भावार्थान तुमी पातयेवन तें क्लेम करता जाल्यार खंडीत तुमकां तें बरेंपण जाता. देखून ह्या विशयांत गमन दिया आनी विशेश तरान खंयचीय मॅसेज आसल्यार तुमकां ती लागू जाता जाल्यार स्विकार करा आनी खंडीत जावन ते कमेंट्स घाला. खंडीत जावन आमी तुमचे खातीर विशेश तरान मागता. आमकां सांगता मेळोंक जायना ह्या संगतीनी, देखून आमी एक ल्हानशें एक प्रेयर आसा करचें एक प्रयत्न केला. देखून तुमचो आमकां सहकार जाय. दया करून आमचे लिंक हेरांकय धाडा आनी जायते जाणां मागण्याक एटेंड जावचे बरी दया करून आमकां सहकार दिया आनी सपोर्ट करया. तर आमी सगळीं ह्या वेळार अभिशेका खातीर, एनॉयंटिंगा खातीर विशेश तरान मागया. देवाची काकुळट आनी कृपा आमचे भितर देवून येवचे खातीर एक गडीभर दोळे आमचे धांपया. तुमची कुटुंबान तुमी समर्पण करून दिया, तुमचें घर तुमकां समर्पण करून दिया, तुमचें फायनान्शियली क्रायसीस कितें आसल्यार समर्पण करून दिया, तुमच्या कुडींत आसली सगळी पिडा आशिल्ल्या जेजूक समर्पण करून दिया. तुमकां आयिल्लें निराशपण, सलवणी आनी सर्व रितीचे रिणाचे भार तुमचे वयर पडले जाल्यार जेजूक समर्पण करून दिया. ह्या वेळार हर एका रितीन तुमकां बरेंपण जावच्या खातीर संगता मेळोवन आमी मागीर आमी तुमचे संगत आसा. ताच्या किवर तो देव आमच्या संगत आसा, कित्याक तो इमानुएल आनी हर एक घडी आमकां तो राखता आनी सांबाळटा. आमी करसिल्ली एक घडी सयत निर्फळ जावची ना, बगार ती देवा मुखार सफळ जातली आनी जायत्या आशिर्वादांनी देव आमकां भरतलो म्हणल्यार भावार्थान आनी विश्वासान हे मागणें आमी करया. देखून सगळें आमी समर्पण करून दिवन देवाची काकुळट आनी कृपा मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hooray रे करे करे Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord. Glory, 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 glory. Hooray रे करे करे याला लंबर मलर रेखल वर दे चंद्र बर करबल रुखल वर दे करे करे करे. The mighty anointing, Lord Jesus, the fire upon Lord Jesus. Hooray रे करे करे चंद्र बर करबल दग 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 दग. The mighty anointing, Lord Jesus. Hooray रे करे करे दग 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 रुखल वर दे करे चंद्र बर. Every power of the darkness will be defeated and disconnected right now in the name of Jesus. Every bondages and every curses will be defeated and disconnected right now in the name of Jesus. We bind and nullify that power right now in the name of Jesus. Every sicknesses, in the name of Jesus, we bind and nullify that power of the darkness. We get up from them right now and go to Jesus' feet and never to return or not to disturb them anymore. Amen. Lord Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hooray re kare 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 yala lambar malar. Rukhal vare de sundar bar kar palwa. Rukhal vare de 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 de. ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಯೇಸುವೇ. ಯೆಹೋವ ಯೀರೆ, ನನ್ನನ್ನು ಕಾಯುವೆ, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ. ಯೆಹೋವ ರಾಫ, ಸೌಖ್ಯದಾಯಕ, ನಿನ್ನ ಬಾಸುಂಡೆಯಿಂದ ಗುಣವಾದೆ. ಯೆಹೋವ ಶಮ್ಮ, ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವೆ, ನನಗೆಂದಿಗೂ ಭಯವೂ ಇಲ್ಲ. ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಯೇಸುವೆ. ಮಾತ್ರ ಸಾಕು. ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ. Let your fire flow, Lord. ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಯೇಸುವೆ. जो आमचे संगत आसा, विशेष तर आमकां गुण करते आपडते आसा. एका भयणीची इंटेस्टायनाची प्रॉब्लेम, पोटाचे सगळे समस्या, गॅस्ट्रीक जावंक पुरो, अल्सर जावंक पुरो, पोट भरले बरी जावचें आसलें. एका भयणीक जेजू आपडते आसा, गुण करते आसा, ह्या वेळार सुटका दिती आसा. विशेष तरान सकत ह्या भयणी ते देवून येते आसा. हुरे रक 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 याला बरं बरं रखल बरं दग दग शंदर बर कर बल रखल बरं दग शंदर दग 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 शंदर बर कर बल रख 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 रख. ಶಾಲೋ ನನ್ ಸಮಾಧಾನ, ನನಗೆಂದಿಗೂ ಚಿಂತೆ ಇಲ್ಲ. ಯೆಹೋವನಿಸಿಯೇ ನನ್ ಜಯ ಧ್ವಜವು, ನನಗೆಂದಿಗೂ ಸೋಲು ಇಲ್ಲ. ಯೆಹೋವ ರೋಹಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಕುರುಬ, ನನಗೆಂದಿಗೂ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲ. ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ. ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ ಯೇಸುವೆ. ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ. ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ ಯೇಸುವೆ. जेसू एका व्यक्तीक आपडती आसा ह्या वेळार. पायांच्या पोंदा खिणां पडलेली वरी आसात, ताका चलोवंक जायना, मस्त दूख आसा पायाच्या पोंदा. असल्या एका व्यक्तीक जेसू संपूर्ण तरान गुण करती आसा, ताची दूख सगळी काडती आसा, बरें करती आसा. विशेष तरान ह्या भावाक आपडती आसा ह्या वेळार. हुरे रख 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 याला शदर बर बर रखल बर दग शंदर दग शंदर बर करबल रखल बर दग दग शंदर बर करबल रखल बर दग शंदर बर करबल करबल रख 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 रख. जीसस जीसस जीसस. विशेष तर एका बाबाक कंथीन आसा, मस्त खंत आसा. तेच्या ब्रेन, त्याचे मोतीचे सगळे मेंदू स्ट्रेस दाखयत आसता, ते एकदम कष्टांत आसल्या ह्या भावाक आपडती आसा. मोतीची बेजाराय खंत सगळी पयस करती आसा, समाधान दिती आसा जेजू. समाधानाचे हातेर जाल्लो जेजू त्याच्या मोतीक समाधान दिने आसा, सुडखा दिती आसा. हालेलुया. उरे रे करे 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 याला बरं मला रख रख रख. Jesus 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 Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise Lord. Glory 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 glory. उरे रे करे करे. Jesus Jesus. Thank you Lord, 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 thank you Lord. उरे रे करे करे करे. जीसस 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 जीसस. ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ. ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ ಯೇಸುವೆ. ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು, ನೀ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ನನಗೆ. ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ, ನೀ ಸಾಕೆ ನಗೆ ಯೇಸುವೆ. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Praise the Lord, glory, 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 glory. Glory, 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 Jesus. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Praise the Lord, glory, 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 glory. Glory, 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 Jesus, thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Praise you, let your power, let your power, let your power. Anoint us, anoint them, Lord Jesus, with your fire. Anoint them with your fire, Lord Jesus. पवित्र आत्म्याची सकत वाढवली. पवित्र आत्मा अभिषेक कर, अभिषेक कर, अभिषेक कर, अभिषेक कर. तुझ्या उजान सगळे नितळ कर, पवित्र कर. तांची कुटुंबां, तांचे घराणे पवित्र जावनी. या वेळार हर एक कुटुंबाचे सादे पवित्र जावनी. हर एक वायटाचे सक्त तुटण पडली, हर एक पिडाशिला तुटण पडली. हरे नी हुरा दका रका रका याला बरा बरा रकल उरा दका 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 शंदर दका दका शंदर बरा करबल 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 रकल उरा दका शंदर बरा करबल रका दका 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 शंदर बरा उरे रका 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 याला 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 शंदर याला बरा बरा उरे खरे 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 जीसस. Hallelujah. उरे रे करे करे याला याला बरा. Thank you, Lord Jesus. Thank you. నీ మాత్ర సాకు. Amen. నీ మాత్ర సాకు. ನನಗೆ నీ సాకే నగే, నీ సాకే నగే, నీ సాకే నగే యేసువే. एक गडीभर मौनपणे त्या पवित्र आत्म्याचे मजत आम्ही मागया. ती सकत आम्ही आपणाव्या, अनुभव आम्ही करूया या वेळार. Let your power flow. पुऱ्या रखल बरं रखल बरं संदर्भ Praise the Lord, glory to mighty God. खरं बरं बरं Jesus, Jesus, thank you, thank you. शक्रंदर शबर बाबा Jesus, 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 Jesus. Thank you, Lord. हे घडीभर तुमचे कुटुंब सुरक्षित राखच्या खातीर मागया. तुमच्या कुटुंबाक खंयचीच पिडा शिडा येनातले बरी, तुमच्या कुटुंबाक संरक्षण मेळचे खातीर, वायट असो प्रभाव या खंयच्याय रितीचे अडखळे तुमच्या कुटुंबाक येनातले बरी, खंयचीच वायटाचे शक्त तुमच्या कुटुंबाचेर जैत वरणातले बरी, सुरक्षित जेजून राखचे खातीर, संपूर्ण तरान राखचे खातीर एक गरीबावर मागया. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you. Praise Lord Jesus, thank you Lord. Jesus, thank you Lord. Father बरोबर शक्रंद. Thank you Jesus, thank you. The mighty God, anoint us with your power, with your fire, Lord Jesus. जेजून शिकलेल्या मागण्या आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता जशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणीन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिय, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता. स्त्री आमतेर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कशें जेजो. भाग्यवंती मरिय, देवाचे माय, आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. Praise the Lord. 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 तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा ह्या मागण्यांत तुमी जॉयन जाल्ल्या खातीर आनी प्रत्येक जावन तुमकां सदांच देव राखून दी आनी सांबाळून दी. आनी एक फावटी आमी मेळटा म्हणसर आमच्या संगता सदांच देव आमकां राखून व्हरोन दी आनी तुमची कुटुंबां, तुमच्या घराणें देव आशिर्वादीत करून दी म्हूण आमी मागता. सर्व तुमकां बरें मागता. आनी एक फावटी खंडीत जावन आमी सांगता मेळया. आनी की चड आनी चड पवित्र आत्म्यान आमी अभिशेक जावच्या खातीर खंडीत जावन आमच्या खातीर आमी विशेष तरान आमी मागता. तुमच्या खातीर आमी विशेष तरान मागता आनी सर्व आमच्या खातीर तुमी मागा. आमी सामुंदर वचोंक आनी चड आनी चड लोकांनी हाचे मारिफात बाचावी जोडच्या खातीर विशेष तरान आमी तुमी आमच्या खातीर मागा. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. Thank you.